भवननी बणिनो तुमका सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांची नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 16 तारीख प्राचित काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार. आज आम्ही सा क्लेमेंट मेरी एक धार्मिक हाचो उडास आमी काडटा. डिसेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेर 1751 इसवेंत झेकियांत जल्मल्लो तो मार्चच्या 15 तारखेर 1820 इसवेंत ऑस्ट्रियांत अंतरता. आज तावन वांजेलांत जुआंचो वांजेल आमी नियाळटले. जेजू आज जेरुसलेमाक आयला आनी थंय तावन ताचो पाशांव सुरू जाता. एका फाटल्यान एक घडची घडिता जेजूक कालवार दोंगराक चडयता. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 1 तावन 16 पर्यंत. तो वळ जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. हर एका जुदेवान परबेक जेरुसलेमाक वचूंक जाय आसलें. जेजू एक प्रामाणीक जुदेव जाल्ल्यान तोय जेरुसलेमाक वेता. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक थळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंठे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार 38, पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळणो आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळणो घेवन चलतच रावलो. तो दीस साब्बाताचो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साब्बात, तुजें हांतुळणो व्होवून व्हरूंक तुका आडवरला. साब्बाता दिसा खंयचेंय काम करूंक नातलें. त्या देखून ते म्हणटात, तुवें तुजी मांद्री घेवन सयत वचूंक नजो, तें काम जाता. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो ताणें तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवांनी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून तुका सांगल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें, कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड केट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आळे, आतां तूं बरो जालाय
आनीक पातक करिनाका. नांतर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. तो मनीस जो देवासरशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतालो जेजू देखून जो देव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांत जायत्यो संगती आसात. प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजेलांत उदकाचो विशय आसा. पयल्या वाचपांत एजेकिएल प्रवादी देवाळांतावन वाळून येवच्या एका झरी विशयंत आमचे लागीं उलयता. आनी हांगासर आमी आतां आयकल्ले प्रमाणे उदकाचो विशय आसा, तळ्याचो विशय. तुमकां पयलें वाचप समजून घेवचें जाल्यार इंग्लीश ऑडियो आयका. थंयसर पयल्या वाचपाचेरच आमी नियाळ दिला. आतां आमी कोंकणींत आस्तावन वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. कित्याक हांवें म्हळें आनी आयच्या वाचपाच्या आखरेक आमी आयकल्ले प्रमाणे त्या दिसा तावन जो देव ताका इजा दिवंक लागले. आनी मुखार मुखल्या दिसांनी वाचपां जेजूक कशें हे जुदेव खुर्साक चडयतात म्हण आमकां स्पश्ट करून दिता. आसो, आतां आयच्या वाचपाक येवया. पळयात, थंयसर जेरुसलेमांत एक बेतसादा तळें आसलें. आनी अशें आसलें की एक बडवो येवन तळ्यांतलें उदक हालयतालो. आनी कोण पयलें तळ्याक देंवता तो गूण जातालो. असली एक पात्यणी थंयसर आसली. आजुनूय थोडे कडेन तशें आसा. देवळांत वा इगर्जे कडेन थोडे कडेन तळीं आसात. आनी कितें करतात, त्या तळ्यांत पयशे उडयतात. आनी कांय तर तुमी एक तुमचें तेसांव सांगलें जाल्यार तें तुमकां मेळटा असली एक पात्यणी. युरोपांत थोडे कडेन गेल्यार हांवें पळयल्ले प्रमाणे एका न्हंयच्या देगेर थंयसर लोंकडाची सरी घाल्या, म्हणजे सकयल पडनातले बरी. आनी ताका जायतीं बिगां बांदल्यान बिगां. आनी हांवें म्हजे सांगात आशिल्ल्या व्यक्ती लागीं विचारल्या वेळार तो म्हणलो म्हाका, हांगासर काजरी जोडी येवन बीग घालतात खंय, बीग थंयसर घालून ताची सावी त्या न्हंयत उडयतात खंय. म्हणजे तांचो लग्नाचो बांद कोणेय सुटोवचे बरी ना म्हणच्या पातयेन. हांव टर्की गेल्ल्या वेळार थंय मोरयेचें घर आसा. आनी थंयच लागसर एक वणंद आसा, वणंद वॉल. आनी थंय 3 झरयो आसात, झरी. आनी असली एक पातयणी आसा की त्या झरींतलें उदक पियेल्यार पिडा गूण जाता म्हणून. तशेंच थंयसर आसच्या त्या वणटीर जायती मागणी बरोवन बांदल्यांत सुतान. आनी पातयणी अशी की ती मागणी संपूर्ण जातात म्हणून. तशें हांगासर ह्या तळ्यांत देवदूत येवन उदक हालयतालो. आनी त्या वेळार कोण पयले उदकाक देंवता तो गूण जातालो म्हूण पातयणी आसली.
त्या देखून तो पिडेस्त जेजूक जाप देऊन म्हणटा पळया, सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देव वयतलो, म्हजो म्हणलो कोणी ना. आनी म्हाका जावन देवून वचूंक जायना. पळय मग भाऊन न्ही भयणीनो, 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार कितली? 38 वर्सां जावन हो पिडेस्त थंय लोळोन आसा, भलायकी मेळचे पासत, पूण ताका कोणेय कुमोक केल्ली ना. ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका सांडला आसतलें, हो आमकां प्रयोजनाक पडना, हाका आमकांची गरज ना, त्या देखून ताका थंय दवरला आसतलो तांणी. थोडे पोटी प्रायस तांक तशेंच करतात न्ही भुरगीं, व्हरून आसऱ्यान दवरतात. अशें ताका कुमोक करतलो कोणी ना, आनी ताका जावन आपणाकच कुमोक करूंक जायना, म्हणजे ताका जावन त्या तळ्याक देवूंक वचूंक जायना. आनी अशें 1 वर्स न्ही, 2 वर्सां न्ही, 3 वर्सां न्ही, 30 आनी 8 वर्सां तो कोश्टो नासलो. आमी चिंतया मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, कसली परिस्थिती ताची जावन आसली गे म्हूण. पळया, आतां असल्या संदर्भार जेजू थंय येता आनी म्हणटा, तुका बरो जावंक खुशी आसा. भाऊन आनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजूचो मोग. ही जावन आसा जेजूची काळजी म्हळ्यार कन्सर्न. आमी कितल्याय वर्सां जावन कश्ट आसांव जावं पुरो, पिडेंत आसांव जावं पुरो, सोलवणेंत आसांव जावं पुरो, एकसूरपणांत आसांव जावं पुरो, पूण जेजू आमकां पळयता. पळया, 30 आनी 8 वर्सां हो मनीस राखलो आनी जेजू आयलोच. आनी जेजून ताका केवल एका दिसाचें बरेंपण दिल्लें न्ही, वा थोड्या घंट्याची सुटका दिल्ली न्ही, पूण ताका संपूर्ण सुटका दिली. म्हणजे जेजू म्हणटा, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल, तुवें तळ्याक देवचें म्हणिना, निट्ट उठ आनी वस. भाऊन आनी भयणीनो, जो कोण सोंसणीकायेंत राखता ताका जेजू पावता. उरले कडेन कोण कश्टांत आसात ते जेजूक बोव मारतात. जेजू दाविदाच्या पुता म्हाका कुमोक कर म्हणून बार्तिमेव बोव मारतालो. कालचे दिसा अधिकारी धांवन आयिल्लो आपणाच्या दुवेक वांचयचे म्हूण, पूण हांगासर जेजू जावन कश्टांत आसच्या मनशाच्या कुमकेक पावता. ह्या देखून मुखार भाऊन आनी भयणीनो, आमकां थोडो काळ राखचें पडटलें, थोडो वेळ आमच्या खुर्साची जडाय चड जातली, पूण आमी बरवसो सांडचो नाका. बरवसो सांडचो नाका. आतां पळया, हांगासर जेजू ताका विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा. त्या मनशाक खुशी आसली, ताणें सट्ट करन म्हूण येत आसलें, जेजू म्हाका बरो जावंक खुशी आसा, येस ऑर नो. पूण तो कितें करता पळया, आपणाची अस्कतकाय जेजू लागीं उसारता. कितें म्हणटा तो, सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो, म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्या की पयलो देंवता, म्हाका पयलें वचूंक जायना देवा. हांव असले एका संदिग्ध परिस्थितींत आसा, तूं एकलो सोडल्यार म्हाका दुसरो कोणी ना. ते हांगासर उतरांनी सांगोना जाल्यार ताच्या त्या एका उतरांनी आमकां
समजता. तो म्हणटा सोम्या म्हज्यान जायना ह्या तळ्याक देवोंक, म्हाका कोणी व्हरतलो ना आनी म्हाका जावन देंवन वचोंक जायना, हांव संपूर्ण अस्कत, तूं मात्र म्हाका आदार दिवंक शकताय. आनी आतां अशें आपणाचें उणेपण, आपणाचें असायकपण वळखून घेतिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा उठ, घे तुजें हांतुळणो आनी चल. भोवन न्ही भयणीनो, आनी एक वर्तें लिसांव आमी हांगासर शिकोवंक आसा. केन्ना आमी जेजू मुखार आमचें असायकपण वळखून घेता तेन्ना जेजू आमकां आदार दिवंक शकता. हांवें सदांय दिवचें एक उदाहरण आसा. भरलेल्या ग्लासांत आनीक भरूंक जायना, भरल्यार ओमतता. त्या देखून ग्लास खाली जाल्यार मात्र तातूंत उदक वा हेर कितेंय भर येता. तशेंच मुखार भोवन न्ही भयणीनो, केन्ना देवा मुखार आमी येता आमकांच आमी खाली करना जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितांत येवंक आमी जागो दिना. त्या देखून केन्ना आमचें असायकपण जेजू मुखार वळखता तेन्ना तो आमकां वर्तो करता. सांताच्या जिवितांत तुमी पळया, पवित्र पुस्तकांतल्या खंयच्याय व्यक्तीच्या जिवितांत पळया, कोण देवा मुखार हृदय फुलोवन उबे रावलो की, म्हणजे हांकारान उबो रावलो की, तो देवाक मानवंक ना. फाटल्या दिसांनी आमी त्या पब्लिकनाची आनी त्या फारिजेवान देवाळाक मागणी करूंक गेल्ली वपार आयकल्या, आमी नियाळ केला न्ही. तो पब्लिकान देवाक मानवल्लो जावन घरा गेलो आनी फारिजेवाचे मागणें देवान आयकूंक ना. कित्याक तो ताचेंत पेंपारें वाजयतालो सोड न्हू, देवा विशयंत वा पेल्या विशयंत तो कांय चिंतिनासलो. आनी हांगासर आमकां कुमसराच्या सक्रामेंताचोय उडास हाडूंक जाय. कुमसराच्या सक्रामेंतांत केन्ना आमी आमचें उणेपण, आमी आदारलेलीं पातकां जेजू मुखार वळखून घेता तेन्ना मात्र ताचे तावन तो आमकां सुटका दिता. न्हय भियान, न्हय लजेन वा न्हय लिपोवन आमी पातकां घेवन ताचे मुखार गेल्ल्या वेळार बगार संपूर्ण रितीन ताचे तावन आत्मीक भलायकी आशेवन गेल्ल्या वेळार तो आमकां गूण करूंक शकता. आतां पळया, तो गूण जालो आनी ताची मांद्री, उशें वा वोल तो घेवन गेलो. आतां जुदेवांनी पळयलें आनी म्हळें, अरे तूं कालें काम करताय, कालें काम तूं मांद्री आनी ओन व्हरताय, तें व्हरूंक नाज. पण हांगासर 30 आनी 8 वर्सां तावन हांतुळणार आशिल्लो मनीस गूण जाला, तांणी संतोष पावजें आसलें. पूण ते कितें करतात ना. पण म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, थोडे फावटी मनशाचें काळीज कितलें दारूण जाता गे म्हण. दारूण म्हळ्यार फातरां बरी. त्या देखून न्ही जेजून जुदेवांक फारिजेवांक जोर केल्लें वा तांकां पळयल्यार ताका जायनातलें. ते धार्मीक रितीन बारीच बरे, भाग्यवंत, सांत तांच्या की व्हड भाग्यवंत आसचे नात, पूण तांची काळजां दया दाखोवचो, मोग करचो असल्यो संगती येताना ते फातोर, ते सैतान. पूण धार्मीक संगती पाळतना ते सांत. 30 आनी 8 वर्सां तावन हो पिडेस्त कश्ट नाशिल्लो, पूण कोणेय ताका कुमकेचो हात दिल्लो ना. आतां तो बरो जावन घरा वेता आसतना ताचे थंय हे सूख सोदून काडटात. त्या देखून म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, आमी हांगासर आनी एक लिसांव शिकोवंक आसा. केन्ना आमी बरें जाता जेजू थंय येवन तेन्ना आमी हेरांक जेजू थंय हाडूंक जाय. चिंत्या, हांव जेजू थंय वचोन जावं पुरो कुमसराच्या सक्रामेंताक, जावं पुरो एका रेतिरेक, जावं पुरो एका पुणशेताक वचोन हांव बरो जाला, म्हज्या जिवितांत बदलावण जाल्या जाल्यार हांवें हेरांक जेजू थंय आपोवन हाडूंक जाय. न्हय तांचेर सुखी सोदच्यो, न्हय हांव बरो आतां येदोळ पाड आसलो, हांव आतां बरो जाला
तूं तशें करताय, तूं अशें करताय, तूं तें पाळिनाय, तूं हें पाळिनाय, तूं आनी पाट जिणी जियेताय म्हणून ह्या फारिजेवा भाशेन सांगचें न्ही. बगार तांकांय जेजू सरशीं येवंक आमी कुमोग करूंक जाय, तांकांय जेजू सरशीं हाडूंक जाय. ते म्हणाले, कोणे तुका तुजी मांद्री घेवन वचोंक सांगलें? हो म्हणालो, म्हाका गोत्तू ना सायबा. कोण एकलो येवन म्हणालो, अळे तुजे हांतरुण घे आनी चल म्हणालो. म्हाका ताचें नांव गोत्त ना. सोडलें ताका तितल्यार. आतां परत्यान तो मनीस देवळाक आयला. कांय देवाक अर्गां दिवंक आयला कोण ना, पळय ताचें बरें म्हण. देवळाक ना जाल्यार कितें येतात? देवळाक येवचें, बली भेटोवंक, अर्गां दिवंक, मागणी करूंक. भोवशा आपणाक लाभलेलें बरेंपण वळखून तो देवळाक आयिल्लो कोण ना. पण जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा की कार्य जालें वयस मेलो. फादर म्हजे खातीर तें मागा, म्हजे हें मागा, तें सांग वचा, हें तें सांग वचा. तें सांग जाल्ले उपरांत खबर ना. देवा लागीं तशेंच, देव म्हाका तें जाय, देव म्हाका हें जाय, पूण अर्गां दिवंक आमकां उडास ना. कार्य जालें वयस मेलो. पूण हांगासर पळया, तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो म्हणटना तो परत्यान देवळाक आयिल्लो अर्गां दिवंक आसतलें. आनी जेजून ताका म्हळें, आळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. जेजू पळोवन ताका म्हणटा, आळे तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. भोवन भयणो, तर ताणें केल्ल्या पातकाक शिक्षा जावन तसली शिक्षा ताका मेळिल्ली गी. भोवन भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकाक देव आमकां शिक्षा दिता म्हणच्या की आमच्या पातका वरवीं आमीच शिक्षा मागून घेता. समजलें गे तुमकां? पातक केल्ले वरवीं देव आमकां शिक्षा दिना, बगार आमीच शिक्षा मागून घेता. कित्या म्हळ्यार कसली आमी विंचोवन करता ताका सरी जाल्लो एक परिणाम आसा. तूं बरी विंचोवन करताय ताचो परिणाम बरो जाता, तूं पाड विंचोवन करताय ताचो परिणाम पाड जाता. आदावान येवेन देवान तांकां अशें करिनाका म्हणलें, पूण तांणी केलें. परिणाम कितें जालो? परिणाम तांणीच भोगलो. त्या देखून देवान तांकां शिक्षा दिल्ली न्ही, तांणीच शिक्षा मागून घेतली. त्या देखून देव आमी पातकां केल्ल्याक शिक्षा दिना, बगर आमीच शिक्षा मागून घेता. चिंत्या, एकलो दादलो सोरो पिवच्यात, बिडी सिगरेट ओडच्यात, ड्रग्स घेवच्यात आपणाचें जिवीत करसिता जाल्यार, आनी फाल्यां ताचें लिव्हर प्रॉब्लेम जालां जाल्यार, वा ताका तें कॅन्सर आयलां जाल्यार, हें कॅन्सर आयलां जाल्यार कोण कारण? देव कारण? कित्याक आमी देवाचेर बोट जोगचें? कित्याक देवाक आमी जबाबदार करचें? भोवन आनी भयणीनो, जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 2 वळी 16 थंयसर म्हणटा पळया, संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पक्कोळ दौलत. पळया, पातकां 3 नमुनेची. रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, कुडीच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, दोळे आमकां पुसलायतात, तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हांकार. हें बरें न्ही. हें सगळें बापातावन न्ही, बगार संवसारातावन आयिल्लें. धर्मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी पातकातावन पयस आसचें बरें. त्या देखून कुमसाराक वचून आयिल्ले उपरांत सक्कट जालें म्हणून वगेत रावलें जाल्यार जेजून सांगलेले प्रमाणे पयलींचे प्रास चड वायट घडत. पण खरेंच म्हज्या दिसांनी आमी सक्कट कुमसाराक वता न्ही. पास्काच्या फेस्ता वेळार एक पोटी म्हणी कुमसार जायचे म्हणून इगर्ज मातेचो उपादेश आमकां सांगता. ओके, कुमसार जालें गी सक्कट.
परतून पातकां करूंक परमिशन मेळ्ळें गी येदोळ केल्लें सकट धुवन गेलें आनी आतां परत्यान सुरू करयेत गी उडास दवरा मोगाळ भवन आनी भयणीनो एक पोटी पातक बोगसून गेला तूं आतां बरो जालाय आनी मुखार पातक करिनाका जिणी बदलावन म्हणची ताका नांतर कुमसार काल्याक मुखार भवन आनी भयणीनो पाद्रापा कुमसाराची पातकां आयकूंक इंट्रस्ट आसा म्हण गी वा जेजू कांय दुसरें काम ना गी कुमसारा स्वाका कुमसार जाल्यार पावना उपरांत आमी ती केल्लीं पातकां करिनासतना रावंक प्रयत्न करूंक आसा नांतर कालन जाता कांय जायना खरेंच ह्या वर्सा येता येवच्या वर्सा येता आदल्या वर्सा येयलो आनीक येतलो सेम आमी पात्रां बरी सेम त्या देखून जेजू म्हणटा आनी मुखार पातक करिनाका केलें जाल्यार पयलींचे प्रास चड वायट घडत बारीच कठीण जागोवणी जेजू दिता उडास दवरया म्हाका भवन आनी भयणीनो एक पोटी कुमसार जाल्ले उपरांत कुमसाराक वेताना हें उतर जेजूचें आमी उडास दवरया आनी मुखार पातक करिनाका नांतर पयलींचे प्रास चड वायट घडत न्हय जेजू आमकां बेस्टावन ही उतरां सांगते आसा मगार आमी हर एकल्यानी आमचें जिवीत बदलून बरीं मनशां जायचे मनशां एकाच एका बऱ्या उद्देशान भवन आनी भयणीनो देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें किर्तन आमी मागया पयल्या वाचपांत उदका विशयेंत सांगलां देवाळाच्या बुन्यादी थळापंदल्यान उदक वाळटालें तें हांवें देखलें एजेकिएल प्रवाद्यान देखलेलें एक दर्शन हें आनी जांचे सरशीं तें उदक वाळोवन पावलें ती सगळीं बाचाव जालीं हे आमी कंतार गायता आगमेन शेणायत आसतना इसोपान मोजेर उदक शेणये सोमिया आनी हांव नितळ जातलो त्या कंतारांत ही उतरां थंयसर येतात आनी आयच्या वांजलांत तळ्या विशयेंत उदका विशयेंत आमी आयकलें त्या उदकांत थंयसर जिवीत दिवची भलायकी दिवची एक सकत आसली आनी आयच्या किर्तनांत होच विशयी आमकां परत्यान आयकूंक मेळटा दुसऱ्या चरणांत आमी अशें मागता एक न्हंय आसा तिचे व्हाळे देवाच्या शेराक संतोष हाडटात तेंच तें शेर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें उदक आमच्या धार्मीक रिती रिवाजींनी भोव प्रमुख स्थान घेता पवित्र स्नान दिता आसतना उदकाचो उपयोग जाता आनी जेजू जावन आसा जिविताचें उदक जो कोण ताका पियेता सेवता ताका तान लागची ना समार्या घराच्या स्त्रियेक जेजून दिल्ली शिकोवन तर असल्या जिवीत दिवच्या उदकाक तान येवन आतां हें किर्तन आमी मागया श्लोक दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंताच्या वेळा तोच आमचो गरो आदार भुमी जाल्यारी हालोवन पडो पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलोन पडो पूण आमी भियेवची नांव दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे मोदें आसा जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा एक न्हंय आसा तिचे व्हाळे देवाच्या शहराक संतोष हाडटात तेच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें देवान जर त्या शहरांत बिडार केलां तर तें हालत कशें दीस उदेतानाच देव येता ताचे कुमकेक
दळ बरोसो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबोसो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबारसो सर्वेस पोरू आमचे सोवे आसा. जाकोबसो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पोराचीं कामां, प्रितुमेचेर ताणें केल्लीं अजापां देखा. दळ बरोसो सर्वेस्पोर आमचे मदें आसा. जाकोबोसो देव आमचो आसरो जावन आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मरियेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मरियेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन ग्लेनिशिया वास बुंटवळ मंगळूर तावन, लाद्रू नोरोन्ना कोलाबा मुंबय तावन तो आज जिविताची 50 वर्सां सोंपयता. बांगराळो जुबल्यो ताका. क्लॅरेन्स जॉयल डिक्रूज अमेरिका तावन, सोनिया डिसोजा दोहा कटार तावन, अलिशा डिसोजा उडपी तावन आनी शारोन एंजल गोदिनो गोवा आतां दुबय. 11 वर्साचो जल्म दिवस. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. कार्मेल प्रेरण हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जे कोणाक हो ऑडियो वेळार मेळना, तुमी तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. आदल्या दिसा राती हांव तें धाडून दितां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.